MLA Virish Borkar clarified he has never attended Sunburn and hold no personal stake in it. He said the government must decide on such events, adding, if local wants, we will support them. Event must benefit people, not harm them. मायकलाक आनी मायकल जीत आनी बाकी सगळे सन्मान जाय नाका हेच उलोवपाक उरले आनी सन्मान म्हणटा तो प्रायव्हेट फेस्टिवल हेच्या पयलीं खुबसो पॉलिटिक्स ह्या सन्मान इव्हेंटाक लागून जाला आनी आयज हांव नको कित्याक लागून ते इतले हे करता हेच्या पयलीं म्हणटाले आमकां जाय आमकां नाका सो दोनी वाटेन उलयता सो प्रायव्हेट इव्हेंट खंय येतलो खंय येवची ना तो तेंचेर आसा स्पेसिफिकली सरकार जो आसा सरकार आपणाक कितें जाय तशें करता पण बेसिकली जो इव्हेंट करपाचो आसा तो तेंचेर ते प्लॅन पळय आमी आमकां जाय आनी आमकां नाका हितून कितें आसा आयज सरकाराक कितें एप्लिकेशन येता सरकार जाय ना तांकां दिता जायना दिना सो कितें आसा लिमिटेशन सगळी आसा जी लिमिटेशन आमी पळयता की सावंडा बाबतींत जावं आनी कितें बाबतींत ही पळोवनूच ते परमिशन दिता सो आमी सांगले म्हणून कितें जावपाक आतां आमी खूब कितें सांगता सरकार आयकता ना आमची भूमिका सिंपल आसा की लोकांक जे त्रास जायना ते जावपाक जायना आनी जे लोकांक बरें आसा ते जावपाक जाय आतां बेजीक कितें आसा सन्मानान दोन हे आसा एक थोडे म्हणटा की भिन्नस जनरेट जाता आनी थोडे म्हणटा की थंय सावंड पोल्युशन जाता सो ते दोनी हितून पळोवपाक जाय तुमकां कितें दिसता सन्मान जाय कसो दिसता पळय कशें आसा हे तुमी चड चिंतपाक जाय तुमी चड भोल्ले आसा सन्मान जाय काय नाका तो कित्याक तुमकां सगळे लोक कितें सांगता तेजेर खबर आसा पण सन्मान इज अ इव्हेंट ऑफ प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आतां फाल्यां कितें आसा इव्हेंट खुबशे जाता तुमी पळयता आसतले कितलेशे इव्हेंट डिफरंट एरियेन जाता पण सन्मान एक मोठो इव्हेंट आसा तो गोंयांत जातालो सो तेंच्यान आमकां नाका म्हूण सांगले हांगा तुमकां खबर आसतलें की सरकाराचें कितें कितें आसा कोण जाणा कितली खंयच्यान कितें जाय कितें नाका हें तेंकां पासून दिसलें आसतलें की हांगा आमी ते अफोर्डेबल ना म्हणून सो तेका गेले तुका जाय तुमकां जाय पळय हांव काय सन्मानाक वचना आनी हांव कोणाक वचोय नाका म्हणिना सो म्हाका जाय हितून कांयच प्रश्न ना की हांव केन्ना सन्मानाक गेल्लो ना पयलीं सायड येता तेन्ना त्यो लोकांक शिफ्ट केलो पळय त्या बाबतीन लोकांकूय बरें जालें आसतलें न्हू की कोणाक नाका म्हणटाले पळय तांकां बरें जालें हांव नको आमदार तेजे पयलू मायकल लोबो हेच्या पयलू अपोज करतालो तो नाका म्हणून ताणें शिफ्ट केलो तेन्ना आनी आतां तो जाय म्हणून आपूण आपोवपाक लायतलो हाडपाक लायतलो हांव नको तेजो कितें डबल स्टँडर्ड म्हाका सांगता तूं क्लियर कितें केना लोकांक जाय जाल्यार तुमचे पार्टीचो स्टँड कितें जाय काय नाका पळय सिंपल आसा सन्मान जो इव्हेंट आसा हो सन्मान इव्हेंट आमचो न्हू जावं तो प्रायव्हेट पार्टी आतां जेन्ना सावंड पोल्युशन जाता जो लोकांनी ओपोज केलो सावंड पोल्युशन जाता तेका लागून आमकां नाका म्हणून जावं थंय खूब कितें कितें एक्टिविटीज जाता म्हणून आमकां नाका म्हणून सांगलें सो आमकां नाका म्हणून जालें बेजिकली कोण लोकांक जाय म्हटलेलें आमी जाय म्हणटाले आसले सिंपल आसा न्हू लोकांचो स्टँड तो आमचो स्टँड सो आजून पर्यंत लोकांनी कांय सांगूना लोक थोडे जाण म्हणटा की आमकां थंय कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें कितें बिजनस जातलो सो त्या बाबतीन आमी तरी सांगपाक शकना की लोक कितें सांगतले आतां लास्ट टायम कितें लोकल एमएलएन थंय सांगलें की आमकां नाका म्हणून सो तो शिफ्ट जालो दुसरे कडेन सो थंय गेलो सो आतां लोकल एमएलए समज सांगता की आमकां जाय म्हणून आनी तो ऑलरेडी तांणी शिफ्ट करता म्हणून जालें सो तितून आनी पॉलिटिक्स कितें आसा तो म्हणटा दोनूय वाटेन लोक तेका विचारपाची गरज आसा मेन सन्मान ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक पळय सन्मान ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता कोण म्हणना जायना म्हणून पण कितें आसा लोकल थंयचे आसा जे पर्टिक्युलर एरिया ते थोडे जाण म्हणटा की आमकां जनरेट जातलें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें हें सगळ्यांक खबर आसा हांवूच सांगिना प्रत्येक जाण सांगता पण जेन्ना वायलेशन करून खंयचो इव्हेंट करता ते इव्हेंट नाका लोकांक जाय समज लोकांनी डिमांड केलो जाल्यार तुमी सपोर्ट केली पळय लोकांनी समज डिमांड केलो नाल्यार आमी लोकां कडेन रावचें पडलें सिंपल आसा आतां लोकांक नाका फॉर एक्झाम्पल कितें लोकांक अपोज केलें पळय कशें आसा लोकांक जाय पडटलो म्हणल्यार कशें आसा आतां तुमी पळयता की खुबशे लोक लास्ट टायम तुमी पळयला थंय ग्रामसभा जाली धारगळ गांवांत ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेक लोक थोडे अशे उलयले की आमकां थंय जाय तुमकां कळलें जाय म्हणून सांगलें धारगळ गांवांत सो तेन्ना थंय इव्हेंट थंय जालो सो त्या गांवच्या लोकांक समज ते एक्सपेक्ट जाय पडलो नाल्यार आमी कितें करपाक शकता सिंपल तेंच्यानी रेजोल्युशन काडून दिलें फाल्यां लोक म्हणटले कितें आमकां जाय तुमकां नाका सो दोन स्टँड आसा सो आमी ते सांगपाक शकना आमचे हांगा भामोय एक इव्हेंट जालो त्या इव्हेंटाक लोकांचो ओपोज ना लोकांक म्हणलें जाय सो आमी तेका ओपोज केलो ना तो इव्हेंट जालो थंय लोक सगळे येयले सो आमी तशें म्हणटा
ओके कम्युनिटी जॉब पेंडिंग हायलाइट केले किती एश्युरन्स मेळून पळय आमकां एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लो आसा की तो जॉब्स जे आसा ते भरती करतो बॅकलॉग जे आसा ते भरती करतलो म्हणून पण अजून पर्यंत हे क्लियर जाल्ले ना की केन्ना पर्यंत जातले ते तो म्हणटा करतलो म्हणून एवरी असेंब्ली सेशनाक अशे एश्युरन्सीस खूब मेळटा पण आमकां तरी दिसता एसटी जावं ओबीसीचे कितलेशे बॅकलॉग आसा हे टायमली भरती करपाचे आसा आनी तेन्ना पोस्ट काडटा तेन्नाच ते घेवपाक जाय ओके